विजय बाबा, आयज तुमकां सगळे मोपाचे हांगासरल्यान एक इशू घेवन लोक तुमकां मेळपाक आयिल्ले. सो इशू कितें आनी कशें कितें? वॉरियर युनायटेड टॅक्सी ब्रदर्स असोसिएशन म्हणटे मोपा हांगा आमचे स्थानीक लोकांचे टॅक्सीचे असोसिएशन. तांचे एक म्हळ्यार मेजर इशू असो आहा की अकस्मात 80 रुपयाच्यान 200 रुपया GMRन तांची फी वाडयलेली आहा. आनीक हांगा ताणें पयलीं सरकाराचें क्लियर कट डायरेक्शन आहा आनी मुखेलमंत्र्यान थंय अश्युरन्स तांकां दिल्लें आहा की एक कमिटी केल्ली, जी कमिटीन पेडणेचो आमदार, तांचे सरपंच, हांचे प्रतिनिधी हे सगळे बरोबर तांकां बरोबर घेवनूच दर वाड जर जातली ओ ही फी जर वाडटले जाल्यार ही डिसायड जातली म्हणून म्युच्युअली एक्सेप्टेबलूच जातलें म्हणून. हें म्युच्युअल एक्सेप्टन्स बी सगळें सोलार मारून GMRन आपल्या बापायचे बेस जाल्ले भशेन ही फी वाडयलेली आहा. आनी हांवूय बी हें सगळें आयकून म्हाका दिसता हांव हे निशेध करता. आनी इतलेंच न्ही, थंय एअरपोर्टान खूब आनी दुसरे इश्यूज आहा. एक म्हणल्यार एक रेंट कार जे धंदो चालू आहा तो कंप्लीट इलिगल धंदो चालू आहा प्रायवेट गाडयो वापरून, जे GMRच्या प्रोटेक्शनान जाता. तिसरें म्हणल्यार थंय आमच्यो गोवा मायल्साक जे ऑपरेशन करूंक दितात, इल्लिगल ऑपरेशन करूंक दितात विदीन द एअरपोर्ट, हें GMRच्या प्रोटेक्शनान जाता. तिसरो एक सर्वीस रोडाचो इशू आहा. सो इश्यूज खूब आसात. म्हाका दिसता एअरपोर्ट जो मोपा जाला हो एअरपोर्ट गोंयच्या आनी पेडणेच्या लोकांच्या फायद्याचो एअरपोर्ट काय फक्त कोंकणाचे फायद्याचो एअरपोर्ट काय कितें, हो GMRन आपले ओन प्रदेश करपाचो केला आनी आपलो सगळो गांवच तेलुगू गांव बसोवपाचो केला काय कितें, हो प्रश्न जाल्लो आहा, उपरासलेलो आहा. आनी हाचें उत्तर सरकारान दिवंक जाय. सरकाराक जर दिसता की पेडणेचे लोक सुशेगाद म्हणून, ते पेडणेच्या लोकांचो टायम आयिल्लो आहा दाखोवपाक की पेडणेकार सुशेगाद न्ही म्हणून आनी ओगी रावचे ना म्हणून. आनी आमी जें कितें करूंक जाय तें आमी तांकां लोकांक फूल बॅकींग दितले, स्थानीक मनशांक बॅकींग दितले. आमचो बाब एडवोकेट अमित सावंत आहा जो थंयचो मनीस, हाजे पयलीं ताणें बी तांचे खातीर इश्यूज रेज केल्ले आहा. तोय म्हाका खूब तेंप सांगीत आहा की तांचे GMRच्या मॅनेजमेंटा कडेन मिटींग लाय आनी जे स्थानीक लोकांचे इश्यूज आहा हे एड्रेस करूंक जाय म्हणून. कित्याक सरकार ताजेर कंप्लीट नजरअंदाज करता, निग्लेक्ट करता. सो म्हाका दिसता 48 आवर्साचो तांचो प्रास जो आहा तो आयतारा सोंपता. सोमारा मेरेन जर हें जाग्यार पडना जाल्यार सरकारान तयारी करची की मोपा पेडणेंत न्ही गोंय पॅरलायज करतलें. कितले वाडयले 80 रुपयाच्यान तांणी 200 रुपया केले. अकस्मात केल्ले आहात. हांगा तांचे एक मिटींग जी जाल्ली, एक जॉयंट मिटींग जाल्ली मुखेलमंत्र्यान 2025 गेल्या वर्सा 1 वर्स पयलीं केल्ली. हातूंत क्लियर सांगिल्लें आहा एजेंडा नंबर 2, during the discussion the honorable chief minister assured that the recently increased parking charges would be rolled back. तेन्नाय 200 केल्ली. And any future increase would be decided by a committee consisting of Pedne MLA, sarpanches of 5 panchayats, anik superintendent of police, PI, ADT and representatives of the Shiv Warrior United Taxi Brothers Association. आता हे ते शिव वॉरियर युनायटेड टॅक्सी ब्रदर्स असोसिएशन म्हणटा हे हांकां कोणाक केन्ना कॉन्फिडन्सान घेवन नासतनाच सरकारान आपले उतराचेरूच यू टर्न मारिल्लो आहा. असो यू टर्न मारून सर्वसामान्य मनशाक त्रास करून, स्थानीक पेडणेचे टॅक्सीवाल्यांक त्रास करून एअरपोर्ट कोणा खातीर हो प्रश्न जाता. म्हाका दिसता हेजी उतरां सगळीं सरकारान दिवंक जाय. अशें GMRक कंप्लीट एअरपोर्टूच सरेंडर करून दिवप हें सारकें न्ही. हो एअरपोर्ट म्हणटा ती एक गव्हर्मेंट फॅसिलिटी. 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन पेडणेकाराची एक्वायर केल्या, ती वगीच जावंक ना. ती GMR कितें फावोर करना आमचेर. आनी ताजे खातीर आमी कितें तें करूंक जाय तें आमी तांच्या लोकांक कंप्लीट बॅक करतात आनी वी वील फायट फॉर देम. ओके. साकवाळे पयर सरपंच जाल्या, तिका पयलीं परबी दिता बाय लामाणी. तिचें पयलें नांव कोण तें म्हाका खबर ना. बाय अनुषा लामाणीक हांव परबी दितां. थंयच्या आमदाराक आनीक मंत्री बाब मोविन गुदिनाक परबी दिता. आनीक म्हाका दिसता की तुमी जे सगळो प्रश्न केला ताचें उत्तर हें उत्तर
आनी जर फुडें तुका एक्सप्लेन करूंक जाय जाल्यार ते भाशणान एक्सप्लेन करता. जेन्ना बाय अनुषा लामाणी म्हणटा ती गोंयांत पंचायतीची सरपंच जाता आनी उरलें कितें म्हणल्यार विजय सरदेसाय वचप आनीक खंयचे तरी हांगा राजस्थानाक काय गुजराताक सरपंच जावप जातलो. थंयचे लोक एलाव करतले काय तकले वयले कें सोडून काडटले. आमी जाल्यार शंड, कळ्ळें तुका न्ही, आमी शंड जाल्या गोंयकार म्हणून हें जाल्लें आहा. आनी आतां ते वोट बँक तयार करतात. फुडलो आमदार थंयचो गोंयकार जातलो म्हणून गॅरंटी आसा? बीजेपीन सांगचें म्हाका, ही चॅलेंज म्हाका बीजेपीक चॅलेंज ही जी सरपंच जाल्या तिजो सोयरो ओ तीच आमदार जावची ना म्हणून बीजेपीन सांगचें. आनी तांकां आमदार करपाक आनी घणसाबैल कशें दवरुपाक तांकां कोंकणी मजून उलोवंक कळना. हिंदीन जे प्रेस कॉन्फरन्स घेता हें करपाक हिंदी आमची राष्ट्रभाशा म्हणून सांगपाक हें तांणी केल्लें आहा. हें स्लम रिडेव्हलपमेंट आहा पळय, स्लम रिडेव्हलपमेंट म्हणटा तें वायट न्ही, बरें. हाड मरे एसेंब्लीन दाखय तुमी कितें करतात ते. TDR म्हणटा तें हांवें सांगिल्लें. TDR म्हणटा कितें तेंच, पूण उरिल्ली जमीन दवरूंक जाय. तुमी सगळी जमीन कब्जा करपाक पयलीं बील हाडला की सरकाराची जमीन कब्जा केल्ली ती तुजी जाता म्हणून. मागीर आनी स्लम डेव्हलपमेंट कसो जाता ते. आनी तेंच्यांनी रिहॅबिलिटेशन बोर्डा थ्रू करूना, तेंच्यांनी हावसिंग डिपार्टमेंटा थ्रू. ना हावसिंग डिपार्टमेंट करता तें आतां सगळी पणजे दिल्ली आहा. तुमी पळयल्या सगळी पणजे दिल्या, कांय उरूंक ना पणजेचें. आल्तिनेचे सर्कीट हावस दिले, फार्मासी कॉलेज दिली, जुंता हावस दिले, सगळें दिलें. सो तें सगळें विकपाक काडलां. गोंय व्हरून घाटार विकता म्हणटा कितें हेंच तें जालेंच. ताजें आनी हांव उलयना. हांव तुका सांगता तें हें स्लम रिडेव्हलपमेंट म्हणटा पळय ताका एक सिस्टमॅटीक क्रायटेरिया आसता. वॉट इज द क्रायटेरिया? दॅट वर्टिकल डेव्हलपमेंट इज अलाउड इन ल्यू ऑफ यू लिव्हिंग युअर लँड. How did the government bring a bill to say that the land that you have occupied of the government becomes legal? तुझी जमीन झाली म्हणून तुका जमीन दिवप न्ही, तुका FAR दिवप. तेन्ना बिल कित्याक चिंतना आसता? म्हळ्यार हांगचो लॉ डिपार्टमेंट हांचे सरकारचे कॅबिनेट कोणूच चिंतना. सगळे आपल्याक कितें मेळटा. मिटर चालू आहा काय म्हणून टॅक्सीवाल्याच्या मिटराचेर दुखता तुमकां. हांचो मिटर चालूच जाय हांकां. हे कितें करचे पयलीं हांचे मिटराचेर चिंत्ताय. ते बावडे टॅक्सीवाले थंयच उरले. तांकां तांचे एक भाडें जाता वो ना तें चिंतचें पडटा. हांची भाडी चालूच आहा. एक बील हाडलें, तें बील हाडटकर आनी एक नवें भाडें मेळ्ळें हांकां. आतां स्लम म्हणटा कितें करतात रे. गोंय म्हणटा काबार करतात मरे. आनी फुडलें वर्करांक तयार केल्या की आमची आतां बीजेपी म्हणल्यार बावन्सर जनता पार्टी म्हणून दिया सगळ्यांक धडाया म्हणून आमचे कडेन मेजॉरिटी आहा. कितें जाल्लें? गव्हर्नरान सांगिल्लें आहा की वी हॅव टू गेट टू द बॉटम ऑफ दीस. गव्हर्नर तांचे मित्र पक्षाचो मनीस आनी एक बॅकग्रावंड आशिल्लो मनीस, लोहियाईट, ज्याची आवय लोहियाईट, ताका गोंयच्या इतिहासान कनेक्शन आहा. ताणें चिंतूंक जाय हें खंय पावलां तें गोंय. ताजे अंडर कॉन्स्टिट्युशनल हेड ऑफ द स्टेट म्हणटा तो जाता. रुलींग पार्टीचे हे पदाधिकारी फोन मारून धमकी दितात. कसल्या मनशाक? जो मनीस सारको शिकून अभ्यास करून इश्यूज रेज करता, जो हायकोर्टान वचून PIL घालता, जो कायद्यान जे कितें नॉन व्हायलंट मिन्स वापरून झगडटा, त्या मनशाक धमकी दिता. तुका धडायतले, तुजे पांय मोडटले. कितें ही बाउन्सर जनता पार्टी कशी न्ही ही दामू नायकान सांगची. चल, which is there is a threat for social activists? No? 100%. There is not only a threat, there is a design, there is a campaign to get rid of social activists, to exterminate these social activists. The moment Rama Kadkonkar was assaulted, I saw the press reaction of Damu Naik. What he says? I condemn it, but making videos on people and अरे मारला व्हिडिओ खंयचो आयलो? सो तुम्ही डायरेक्ट सांगा मरे ताणें व्हिडिओ केलो म्हणून तुमी ताका मारलो म्हणून. कित्याक मारपी तुमचे पक्षाचेच. खंयचे तोंडान तुमी तांकां लोकांक विचारता? तुमी सांगा म्हणून तुमी आमी आनी कितें सांगतले? तुमचे गोमटेक ते बांदतात. कितें तें स्कार्फ तो पट्टो तुमचो बांदला रे, आमचो बांदला? आं आतां तुमचो पदाधिकारी सामको डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तो दिता धमकी, आमचो मनीस तो.
कितें उलयता बर्थडे आयलो कोण केक कापलो केक कापपाची खबर न्ही ओ केक कापना तुम्ही खूप कापला कितें उलयता ओके थँक्यू